आयची ही सिंबॉलीक आमी अशी म्हणल्यार सिंबॉलीक आमचे मोर्चा हो निषेध मारपाक हांगासर ग्लोबल कोंकणी फोरमान ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या। आमी ही आयची कार्यावळ सिंबॉलीक इतल्या खातीर म्हणल्या आमकां आयच्या दिसाक चड लोक जमोवपाचो नासलो। प्रतिनिधित्व अशें करपी अशा लोकांक घेवन आयज आमी हांगासर ही कार्यावळ कोत्ता। गोंयचो राजभास कायदो हो पासार कोत्ताना ह्या राजभास कायद्यांत एकोणीस जाली। राजभास कायदो नागरी लिपींतल्यान पासार केलो। अशें म्हणटना गोंयची ही ओळख कोंकणी म्हणल्यार रोमी लिपी आसली, अजुनूय आसा। रोमी लिपी म्हणल्यार कोंकणी अशें आमच्या लोकांक आसलें आनी हेच उद्देशान हो लोक आपल्या घरांतलो भायर सरून येयल्लो आनी ह्या लोकांक कोंकणी गोंयची राजभास जाता अशें दिसताना तांकां ती रोमी लिपींतल्यान जातली अशें दिसलोलें। पूण हो कायदो पास करूंक भितरल्यान जायते जाण फितूर आसले, आमचे पक्षूय तितूंत फितूर आसले आनी शेवटी गोंयचो राजभास कायदो कोंकणीचे नागरी लिपींतल्यान पास केलो आनी अशें करून गोंयांत रोमी लिपीचे जे बरे मागपी आसले, पाटलावदार आसले, बरोवपी आसले, जाणी कोंकणीचे राजभास चळवळींत नेटान भाग घेतलोलो, चडांत चड लोक रोमी लिपी जातली म्हूण ह्या आझाद मैदानाचेर आयलो, त्या लोकांच्या विस्वासाक घात जालो। फाटलीं 30 आनी 8 वर्सां ही वणीत कोंकणीचे रोमी लिपींतल्या मनशांक सतायत आसा। देखून हो विशय आयज पर्यंत जितो जिवो आसा। ग्लोबल कोंकणी फोरमान हो ओनीत जालोलो विशय, गोंयकारांचेर ओनीत जालोलो विशय, रोमी लिपीक राजभास कायद्यांत जागो दिनासतना रोमी लिपी बरोवपी आनी रोमी लिपीचे बरे मागपी आसा तांकां कोडे कडोवपी ह्या राजभास कायद्याचो निशेध करूंक आयज परत 30 आनी 8 वर्सांनी आमी हांगासर जमल्या। हो विशय आयजूच घेतला अशें न्हय, फाटले 30 आनी 8 वर्सां खंयचे ना खंयचे रितीन तो मुखार येतलो आनी ग्लोबल कोंकणी फोरमान कोंकणीचे रोमी लिपी खातीर वावरतना पयले सुवातेर आनी वयले सुवातेर हो विशय घेवचो अशें मांडून घेवन आयज ही ल्हानशी कार्यावळ घडोवन हाडल्या।